बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, तुमकां माय मोगाचो येवकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक आनी तुमची खाजगी मागणी ते आसा ती मनांत धरून ह्या मिसाचें जें खेरीत ते आसा तें मनांत धरया आनी ह्या मिसान भाग घेतना आयज आमी बागयोन कामील दे लेलेस यादनीक हाची आठवण करया. हो एक सांत जालो. कसो जालो सांत? पयले सुवातेर तो बऱ्या घराण्यांतले आसलेलो. माय पाय मेल्या उपरांत सगळे ताणें इबाडलें. तो फौजीन जॉयन जाल्लो. तो लढाय कोत्तालो आनी ताका एक घाव जालो पांयांक आनी सारकोच सगळेंच सोडचें पडलें. एका हॉस्पिटलांत गेलो. हॉस्पिटलांत तो इतलो नाडबुड्डीचो आसलो, नाका जाल्लें कोत्तालो, ताका भायर धांवड आयलो. 26 वर्सां तो परतून रोमांक एका हॉस्पिटलांत आयलो. हॉस्पिटल ऑफ द इनक्युरेबल्स म्हणजे जांकां इलाज नासलेलो तसल्या हॉस्पिटलांत. थिंचूर आयल्या उपरांत तो सगळ्यांचो इतलो परामर्श करूंक लागलो की लोक ताका खरेंच मानूंक लागलो काय बरो मनीस म्हणून. तो ताचो वडील कसो जालो आनी सगळ्या जाणांक तो बरें करूंक लागलो. बरें कोत्ता म्हणटच फिलीप नेरी त्या दिसांनी थिंचूर आसलेलो आनी ताणें ताका ओत्मीक दर्शन दिलें. हे परी ताचें जिवीत बरें जावंक लागलें अदीक आनी अदीक. ताणें थोडो अभ्यास केलो आनी पाद्रीपण ताणें जोडलें. मागीर ताणें कितें केलें, हो वावर फुडें व्हरच्याक थोड्या लायकाक दादल्यांक ताणें एकठांय केलें आनी ते हांची सेवा करूंक लागले. जे कोण सारकेच इतले कुसलेले मनीस कशे आसलेले. आतां ह्या काळांत आमी जाणो मादर तेरेसा ते भाशेन वावुरताली आनी तिचे सिस्टरी ते भाशेन वावुरतात, पूण तींच न्हय आनी कितलोच लोक ते भाशेन काम करता. हे भाशेन ते मिनिस्टर्स ऑफ द सीक म्हणून तांकां नांव पडलें. ओ कमिलियन्स. 40 आनी 6 वर्सां ताचो गांव परतून उस्तवलो आनी आनीक 4 सगळे मेन 5 गाये ताच्या आंगांत जाले आनी तो तेच भाशेन सगळो वावर करतालो. एकदम कश्टावतालो, दुकान आसलो, पूण सगळ्यांक बरो परामर्श करून देवाचो मोग तांकां दाखयतालो. 60 आनी 4 वर्सांचो आसतना तो मेलो. पूण मेल्या उपरांत कसो म्हणून मेलो? मोत्ताना सगळो जेजूचें आनी सायबीण मांयचें नांव घेत तो मेलो. हाका लागून ताका सांताचें ही पदवी मेळिल्ली आसा. तर आमी ताचे मध्यस्थीन ताच्या विनंतीन आमकांय देवान एकामेकाचो परामर्श करूंक आदार दिवचो म्हणून ह्या मिसान मागया. पयले सुवातेर जीं पातकां आमचीं आसात दुसऱ्यांची आमी सेवा करूंक ना, देवा सोबे रावन करूंक ना म्हणून आमच्या पातकांची दूख दवरया आनी देवाचें बोगसणी मागया. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर. क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. सोरपोतेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा, आपली सगळी जीण पिडेस्तांचे सेवेक समर्पूंक तुजे यादनिकाक बागयोंत कामिलाक मोगान भरून ताचे काळीज तुवें पिडेस्तां थंय दोयाळ मोवाळ केलें. ताचे वरी आमच्या भावा भयणीची मोगान सेवा करूंक आमचीं काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. अशें आमच्या संवसारी पयण सोमतोच तुजो माय मोग आनी दोयाळाय तुज्या गोपांत आमी सासणाक वाखाणूंक पावूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. बसून आतां शिंतीदान देवाचें उतर आयकोया. आरोमाचो राजा ताचेर आक्रमण करूंक जेरुसाल्याक गेलो. राजोनान आपणा बरोबर रेमालियाच्या पुता पेकाक इस्रायलाच्या राजाक व्हेलो, पूण तांच्यान तें जिखून घेवंक जालें ना.
दाविदाच्या गोराण्यांक हो निरोप पावलो. आरामान इफ्रायमांत भितर सरून आपली फौज मांडल्या. रानांत झाडां वाऱ्यान हालतात ते भाशेन राजाचें काळीज आनी पयजेचें काळीज हालोंक लागलें. सर्वेस्परान इजायसाक म्हणलें, शेयार जागसूब तुज्या पुताक घेवन वयल्या तोळ्याच्या पेटाच्या तोंकार बोडोवनाराच्या शेताच्या रस्त्याशीं आकाजाक मेळूंक वच आनी ताका सांग, चोत्राय दवर, थोंड राव आनी भिवू नाका. तुजें काळीज गोट दवर. ह्या 2 लांकडां कुडक्यां पासत दुवरत्या इंगल्यां पासत भिवू नाका. आराम आनी इफ्रायम आनी रेमेल्याचो पूत तुजो नास करूंक कळपतात म्हूण तूं आकांतू नाका. ते अशें म्हणटात, जुदाचेर दाड घालून ताका बेकणावया आनी ताका आमच्या ताब्यांत करुया. थंय ताबिलाच्या पुताक राजा कसो दवरुया. तर सर्वेस्पर देव अशें सांगता, हें अशें जावचें ना, तें घडचें ना. कित्याक आरामाची राजधानी दामास्क आनी दामास्काचो अधिपती राजन, इफ्रायमाची राजधानी सामारिया, सामारियेचो अधिपती रेमालियाचो पूत. आनीक 6 व 5 वर्सांनी इफ्रायमाचो भोंग जावन ती पोरजां आनीक उरची ना. पूण तुमी म्हजें सोत मानिनात जायशात जाल्यार तुमीच उरची नात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. जोबाब आपले शार सदांकाल देव राखून दवरता. सोगली म्हणुया, आपले शार सदांकाल देव राखून दवरता. आमच्या देवाच्या शारांत ताका मान फावो कितलो. ताचो पवित्र पर्वत आपली सुंदर तोकशी वयर काडून दाखयता. आखे प्रितिमेचो आनंद. जोबाब आपले शार सदांकाल देव राखून दवरता. सियोन पर्वत उतोरीचो खरो दोंगर, वर्त्या राजाचें शार. हांगा ताच्या निवासा कोटा मदें आपुणूच ताचो गोट किल्लो म्हूण देवान दाखोवन दिलें. जोबाब आपले शार सदांकाल देव राखून दवरता. सगळे राजा कूट करून एकठांय जाले. एकामेकाक हात दिवन मुखार सरले. देखणा फुडें ते तोटाक जाले. गाबरून कांपून पळून गेले. जोबाब आपले शार सदांकाल देव राखून दवरता. थंय राजांचेर आयलो दोंतोडो, बळोंतेरांच्या वळवळ्यां सारको. जसो उदेंतीचो वारो झोडपो नास करता तेशिसाच्या तारवांचो. जोबाब आपले शार सदांकाल देव राखून दवरता. उद्गार. Sorves paraxoi, sorves paraxoi, sorves paraxoi, zoi. आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. Sorves paraxoi, sorves paraxoi, sorves paraxoi, zoi. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जंय जंय आपणेन ओगळी विस्मितां केल्ली त्या नोगरांक ताणें जिवीत बदल्लें ना देखून जेजून अशें तोंडार मारूंक लागलो. कोराझीन तुजें कोटा, बेतसायदा तुजें कोटा. तो तुमचे मदें केल्लीं विस्मितां तीर आनी सिदोन नोगरांनी केल्लीं जाल्यार केन्ना तीं कांबळ्याचो सोकोटो आनी गोबोर घालून प्राचीत कोत्तलीं आसलीं. हांव तुमकां खरेंच सांगता, जोडटेच्या दिसा तीर आनी सिदोनाक तुमचे इतली खोराय जावची ना.
आनी तूं काफारनांव वयर स्वर्गार पर्यंत पावतलें म्हूण रावताय कितें? तूं सोकला एमकोणांत शेवटयतलें, कित्याक तुजें सवें केल्ल्यान तीं विस्मितां सोदोमांत केल्लीं जाल्यार आज पर्यंत तें उबें उरतलें आसलें. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, जोडटेच्या दिसा सोदोमाच्या गांवांक तुजे इतली खोराय आसची ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, देव आमकां सदांच मोगान सोगलें दाखयता, शिटकायता, पूण आमी खूब पाटी ताचें आयकोना जायत जाल्यार कितें जाता? आमचेरूच आमी ओद्रूश ओडून घेता आनी आमचेर आयलें की ना तें आमचेरूच न्हय, तें ताचेरूय ओडोन येता, कित्याक तो आमकां एकवटान आसा. ताका तें नाका. पूण आमी आमचे दोळे आनी कान उक्ते दवरूंक ना म्हूण आमकां जेजून सांगलेलें आसा. ताका लागून आमी नाका जाल्ली वस्तू कोत्ता. खूब पाटी कितें जाता, आमी शिंकता आमच्या अणभवांतल्यान हें आमी करूंक फावना म्हणून, पूण तेंच आमी पोत्तून कोत्ता. कित्याक लागून? कित्याक भितरल्यान पातकाची सोयी जालेली आसा आमकां, आनी हें पातक आमकां केन्ना सोडिना. तें आमकां आपल्या ताब्यांत कोत्ता, गुलामपणान दवरता. आनी अशें केलें की ना मागीर पयल्या वाचपान आमी पळयलें पळय तशें जातलें, पूण तरी पूण तो आमकां साल्वार कोत्ता. ताची येवजणे प्रमाणें सगळें जावंक जाय, पूण ताची येवजण आमी विस्कोटायता. ताका लागून तो आमकां बक्षिता, आमच्या फाटल्यान येता आनी आमकां सगळें बरें करूंक तो मदत कोत्ता, कृपा दिता. हाका लागून भयणीनो आनी भावनो, ह्या दिसांनी कितले 4 म्हयने जाले आसतले आमी घराच बसून आसा, आनी ह्या टायमार आमकां नियाळूंक वेळ मेळ्ळलो आसा. कशें म्हजें जिवीत हांव जियेतां, म्हजो संबंद दुसऱ्या बरोबर कसलो आसा? जेजू खरेपणी म्हजो मास करून हांव जियेतां, ताका पयलो वयलो स्थान दिलोलो आसा, हांव ताचे बरोबर आसा, तो म्हजे बरोबर सदांच आसा, पूण हांव ताचे बरोबर आसा? वय, तो म्हजे बरोबर आसा आनी आमी ताचे बरोबर आसा. आनी हे परी जेन्ना आमचे उद्देशी बरी उतरां, बरी कोन्यो, बरी चाल दिसून येता, तेन्ना आमी जाणो जावया हांगसर सर्वेस्पर जियेता आनी ताची राजवट तो चलयता आनी आमी ताका सहकार कोत्ता. हे परी जियोवच्याक आमी ताका विनंती करया, सगळें पासत मागया. आनी संवसार ह्या दिसांनी अदीक आनी अदीक वायट जायत वता. हें कोरोना वायरसूय थांबोंक ना, पूण लोकूय खूब बरो जावंक लागलेलो आसा. कितल्याशे जाणांक, सगळ्या लोकांक, क्रिस्तांवांक जावन दुसऱ्यांकूय मिसाक वचोंक जायना, भक्ती करूंक जायना, तांच्या मंदिरांत वचोंक जायना. ताका लागून तीं घराच आसात. आमी सगळें पासून मागया आनी हे परी तांकां देव सुटका दितलो, सोडवण फावो करतलो आनी आपल्या मोगान भरून तांचें जिवीत मोगाळ करतलो. आमी सगळें पासून मागया. सूर पोदिदारा आनी काकलुतसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना वायरस पिडे खाल कश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, ही पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती बेगीनूच मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर
फावो ती पावलां मारूंक तुचे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. Amen. आमेन. C38, page 44. Tukac Baba, sor moje, tita tuka ekane. Tukac Vamda, sor moje, tushit te korkashele. Moje hatke, moje paige, svikar kor आता koshe. Tu samoy mok borkot korun, shub kabor soglyang diung. Tu kats baba sor moje, tita tu ka ekane. Tu kats wamda sor moje, tushit te korkashele. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपू दितात देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा, तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्यांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करून दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी शासनाचे देवा, सर्व काल्यान सर्वदाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बोळान सुफळ कोत्ताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळे मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरोंतुरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र, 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान. उंसर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय. उंसर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक कोरोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
वाढताचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या कुसानी पुनः शिवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो दोन मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तुजे पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक जेजू आमचे बरोबर सदांच आसा न्हय, आमी ताचे बरोबर आसा. तर ह्या वेळार सगळे आमचे अंतस्करण आनी भितर आसा तितल्यो वस्तू ताचेर धरून आमी ह्या मिसान वांटो घेतलेलो आसा. ह्या वेळार ताणें आमकां वापरचें आनी हें मागणें म्हणून आमकां ताच्या पवित्रपणान भाग दिवचो आनी ताचे सारकी सेवा चाकरेची मनशां आमी जावची म्हणून आतां ताच्या पवित्र आत्म्यान म्हणया. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमचीं पातकां बुगोस आनी आमकां तायणेक पुडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. कित्याक राजवट की पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें दवरून दुतांक पडलें आनी आतां आमकां घाऱ्या आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां काकूट कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूंक. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवंक हें मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळे वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार
तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सोरशिलो कोट सोडूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Dolab Jesu mogaloda, kitlo mobalishtamzo. Jesu shidis rautrauta, amka sambal toloita. Tache pagod irkonasa, surpon priti kotala. Aplo sangat amka dita, wadoy devik mogato. गेदोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग